मा, तूं खंय आसाय? सगळ्यांक आवय म्हणून म्हाकाय एक मेळ्ळी तूं. तुजो कुरूप आकार, सदां राग नाकार, सारकी गत नासच्या मतीहीन बायलेक भुरगीं जाय असलीं कित्या? म्हजो बाप कोण हें तुका कळीत ना. अशें सर आसता तूं मतीर नासले मनशाक आनी कांय वकील जाय? कोणा संगी न्हिदली तूं सांग तरी म्हाका. हांव ल्हान आसतां सदांच म्हाका हातीन धरून बस स्टँडा लागीं रावताली. आयल्या गेल्ल्यांचे हाता पडन म्हज्या नांवी भीक मागताली. त्या कठीण वता दावेक तशें पावसाक हांव भिजताना पाणो दिवंक सुद्दां विसराली. उगडास आसा आतां तुका. तुज्या कुडीची खराय तुवें जिरयली आनी म्हाका ह्या संवसारी म्हजी परवणगी नासतांच तुवें म्हाका जीव दिलोय. आनी आतां हांव वाडलां, कोडू उगडासांनी कळडलां, दीस आनी रात रडलां, रस्त्यार हांव पडलां, देंवसारान म्हाका नाडलां. हांव सोरतां शॉपांक रिगोन तुजे बरी खातां मागोन. तुजो उगडास मती येता रावता कुंदो वेंगून. न्हंयगी सर तुजे लागोन. तुज्या कुडीक चडली मस्ती, केली तुवें दोस्ती, मारून तांच्या लागीं कुस्ती. म्हाका हाडलोय ह्या संवसारी म्हज्या जिवाचेर करन जबरदस्ती. आतां हांवच नेना तूं खंय आसाय म्हण. तुमचो न्हय मू पयर त्या जाल्ली रये पोंदा पडोवन मेल्ली ती स्त्री. जावं की पुरो हांव नेनासलो ती तूं म्हण. नासल्यार त्या दिसा मिसाक तरी वेतो तुज्या आत्म्याक शांती मागोवंक. आंगार बेंतीन घालतो तशेंपणी तुजें मोडें सेमितरीन पुरच्याक. ससनाचो विसव मेळच्याक. आतां हांव रावलां हांगा बूक तडवंक सकनासता. फकत ताचो परमळ घेवनच म्हजें चिरमुटलेलें पोट भरल्या बरी जाता म्हाका. तें उश्टें खावन खावन आनकेटी सुकोन गेल्या लोणच्यांतल्या तेंडल्या बरी. दोळे माट्यांत रिगल्यात, दांत तांबडे जाल्यात, पानपट खेल्ल्या बरी. म्हजे मुखार सदां वेतात म्हज्या प्रायेचीं भुरगीं. कितें तो तफावत उज्याक आनी काळखाक सरी. हांव उज्यान करपालां, काळखान शिरकालां. तुवें म्हजेर शिराप घालाय. पातकांत हांव रेवडलां आनी हांवें मरचें ह्या काळखांत, भाजून लासचें त्या उज्यांत. म्हजो पूत चिडवा पळोवन लागलो देंवसार सोडोवचो कसो समजना. पक्षिकरे नवें नागवेलें तरी तो सुटोंकच आयकना. रात आनी दीस हो सोलो चलयेकच न्हय सपनेता. राते पर्यान न्हिदलो तेन्ना ताचें संगीत तो उपेता. पयर आमगेर सयरीं आयलीं सगळीं सालान न्हिदल्ल्याव. लागीं लागींच उशीं दवरून सपनां लोकांक तेंकल्ल्याव. फांत्याची वाजलीं 12:30. ताणें म्हाका पटलून धरताना आय लव यू म्हणून म्हजें नाक सगळ्यांच लेवताना. कुचल्यो जावन शिंगां आयलीं, दोगांयचे मांडे आपटाले. पूत सगळोच शिरें सुकलो. सयरे उठोवन ते हांसताले. चेड्याक या करया कितें म्हाका कितें सुचताना. सपनां पर्यंत ताका चिंतून हो म्हजे कुशेक घुसताना. चिंतलें हांवें ती पतीन म्हणून ताणें पयलें पटलून धरताना. उपरांत न्हंयगी कळ्ळें म्हाका ताचें खाड नाकांत रिगताना. कोंबो फांत्याचो फार उठलोच्या पयलेंच म्हज्या कोंब्या रायाक जाग जाली. कोको कोको खो म्हणून व्हडान ताणें बोब घाली. रोवांनी सुटलेली शेजरा कोंबी आयकून हें जागृत जाली. थका तक तक थका थक तक आपलोय थाळो गाजोवंक लागली. एकासाने धांवलो कोंबो कोंबयेक सोदून त्या शेजारा. दोरो उडोवन आंकड्या पंदल्यान धरलें कोंबयेक एकाच फारा. धांवल्यो धांवून उडलो आंगार बावडी कोंबी शरणागत जाता. कोंबो बोंच माथ्यार चेपता, पाकाडे आपले वाऱ्याक मारता. खणा भितर खांब संपोवन कोको खो खो म्हणून आनेक तलकाक आपोवणें दिता. कोंबी आपले पाकाडे पापडून धरणी कितेंगी खावच्याक पडटा. अर्द्या इंचाची चाड्डी हप्तोभर गळोवन जाल्ली पुरासान काडूंक गेलो हांव त्या चिकोगांतल्या ब्रात तळ्या तडीक. तशें म्हळ्यार तळेंचीं कितलींशीं मैलां लांब, तशेंच बावा मैलांची मैलां विस्तार आनी रुंद.
इलिनॉय तावन इंडियाना 2 राज्य तेंगता तडीर ताच्या कित्या लारां दर्या वेळस कशी दिसता. आसलो हांव अर्द्या पॅण्टार शर्ट काडलें हांवें, पांयांचे ते मोचे निकळोवन बगले घाले तेणे. एका सफरा म्हज्या विणग्या पाटीर रेवें कण पडलें. फाटल्यान देखता सांगचें कितें, शिंतीत म्हजें सुकलें. हातांत आपल्या सेलफोन घेवन तें उलोवनूच आसा, शिंतीत नासता रेंव उसळावन सोलोनूच तें वेता. कांय म्हातारी जाल्ली तर हांव 2 गाळी दितों, पूण ह्या इतल्या तरण्या पळोवन मेंदवांत हांव जालो रितो. 2 इंचांची ब्रा घाल्या, फकत चीव मात रिपल्या. अर्द्या इंचाची चाड्डी ताची कुल्या भितर नपयत जाल्या. म्हजे चिंता सकत बुरशी जाता, कितें कितें चिंता. आरे सदां आयल्यार बरें न्हय, मत म्हजी नाडटा. हुमलो. काच्या पाडीन लिपलें चेडूं दिश्ट ताचेर खंसताना, तळ्या देगेच्या रुखार सोडलो आशेक आंकरी फुट्टाना. हळू हळू आयलें चेडूं तळ्या कुशीन चलताना, उदकांत ताचे पांय तेंकून वदन ताचें फुलताना. अत्रेक म्हजे किर्लोंक लागले पाळां ताका फुट्टाना, आनी कितें करता कोण ना मतींत हांव चिंताना. हळू ताणें गगरो काडलो, देगेच्या थंडार दवरलो. बाजवेच्या ताचो नाडो सुटलो, मोम्या पतयेर खंसलो दोळो. पयले फावटी देखचें हांवें विणगी सली दोळ्या मुखार. जीव म्हजो कांपोंक लागलो, आसलो हांव काच्या रुखार. दनयाच्या पाडीक देंवल्लो हांव, बियो सोर्न कोंगण्यांक विकच्याक. चिंतनासत एक तरूण आयलो, दनयेच्या धुवेक आरावन धरच्याक. हाणेंय ताचें शर्ट काडलें, मोटव्या चड्ड्यार उदकाक देंवलो. पावतस लागीं चिडवाक धरून वांटा उम्याचो शिवर वतलो. हांव रे बाबा कांगाल जालो, दोळ्या मुखारच हें घडटाना. पॅण्टा भितर उमलो रिगलो, करचें कितेंच म्हाका कळ्ळें ना. दोळ्यांनी दुकां देंवोंक लागलीं, हुमल्यान म्हाका सापताना. फांटो तुटोवन तळ्यांत पडलो, हुमल्याक मारूंक वेताना. कवी गेला. कवी गेला. कवी गेला रवीक सोदून, तो ताच्या लागींच पावला. उज्या दाव सोसूंक जायनासता तो संपूर्ण भाजून गेला. आतां मोडें हाडचें कोणें, तो कुटुंबाक सांडून गेला. बायल भुरगीं हाक मारतात, तांच्या मोगाचो नपैज जाला. कोंकणी परजे कितें गुमान, तांचो कांय सरला. राटावळींनी भरलोलो लोक फिकीर नासतांच उरला. मोगा म्हज्या, मोगा मोगा तूं जाय गो म्हाका, तूं जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका. वदन तुजें तें देखताना, गुलाब कसो तूं फुलताना. रगत दाब म्हजी उडटाना, हात को म्हजेर मुख्यार येतात, धरूंक तुका, धरूंक तुका. मोगा मोगा तूं जाय गो म्हाका, तूं जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका, तूं जाय गो म्हाका. दीस आनी रात तुका चिंताना, सपनांत येवन तूं दोसताना. वोंट म्हजे भरान तूं चिंवताना, विणगें तुका करया कशें जाता म्हाका, जाता म्हाका. मोगा मोगा तूं जाय गो म्हाका, तूं जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका. देवा हांव तुजे लागीं मागताना, मोग करूंक आवडेवन रावताना. सोपान म्हजें जारी करूंक सोयताना. मोगाक म्हाका दिनाय कित्या दिनाय म्हाका. मोगा मोगा तूं जाय गो म्हाका, तूं जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका, जाय गो म्हाका. मोर आनी कोलो. रानांतुल्या मोरातूं त्या रेवेर कित्या पावलें. फाटल्यान कोलो दमडायताना गोमटी पुरून बसलें. तुका फकात दिसना म्हूण तूं मती चिंतून आसलें. तुजी शिमटी कोल्याच्या घासाक पडटा, तूं मात मत सुकोनूच पडली. पयलो कम्युनिस्ट. संवसारांतलो पयलो कम्युनिस्ट जावन आसलो जेजू नजरेन. ताणेंच प्रप्रथम सांगलें आसल्यांतलें वांटून दिवंक. टिप्पू सुलतान. टिप्पू सुलतानाक आमी दुरसातांव. ताणें आमच्या मालगड्यांक लागाड काडलें. आमच्याच मालगड्यांनी न्हंयगी ताका 8 पांय दिवंक चिंतून ब्रिटिशांक कुमोग केल्लें. इतिहास. आदल्या काळार आमच्यो चलयो केंसाक बांदतालीं फितां.
गळ्यांत घालतालीं खोंतां, पूण संवसार आतां बदल्ला. आंगार दिसतात फकत सुतां. बॉलिवूड नीज मनशापण बिलकूल दोळ्यांक दिसना. हर एकलीं खऱ्या जिवनांतच नटनच करून आसात. उबारले दोरे कोसळों वचनाका. ते बांदले कित्या म्हणलें पयलें जाणा जा. एका दुबळ्याचो संतोश हेरांचेर हुंदून आसता. ताच्या संतोशाक ताणें हेरां लागींच विसारूंक पडटा. भुरगीं आनी भुरगेंपण, तांचें झगडें तात्कालीक, तांचें रडणें थोड्याच वेळाचें. सदांच एकामेकाक हात दिवचीं, तांच्यो हांसो अन्याय नासच्यो, तांचो मोग गुंडायेचो. राजकारणाक एक जैताचो खेळ. जिखल्यार सोबार इनामां मेळटात, सोलवल्यार एक बूक बरोवं येता. लग्न जाता पर्यंत आमचें जीवन आमची आवय बापूय पिड्ड्यार करतात. त्या उपरांत आमकां जल्माल्लीं भुरगीं. आमची कोंकणी संस्कृती जिवाळ जाल्ल्या. काजार सालांनी पोपळान आरल, गडाय इरवळ केळबे उदेल्यात. इंदाचे खोल्या मात्र रुखार सवरल्यात. हांव मंगळुरांत वाहन धांवडायतालों जाल्ल्यान म्हाका चिकागोंत कितेंच त्रास जाले नात. देवाचें रचन. देवान मनशाक रचलें आनी मनशांनी देवाक रचलें. विविंगड बन दिलें आनी विविध जाती केल्यो. सूख करचें मनशा सैम आसलें. आतां सुखी कंप्युटरार घालचें मनशा सैम जालां. दादले. जर ह्या संवसारांत फकत दादले मात आसले, पयशां बिलकूल मोलूच आसतें ना. सांको. तुवें बांदचो सांको मातसो उबार आसूं. जशें सुलभायन सांको उतरून पोल तोडवेतात, तशेंच सांक्या बंदल्यांनी लोक शाबितायेन आपलें पैन करूं. तुजीं चिन्नां सांबाळ, तीं उतरां जातलीं. तुजीं उतरां सांबाळ, ती क्रिया जातली. तुजी क्रिया जाणा जा, ती तुजी संवय जातली. तुज्यो संवयो चिंतून पळय, त्यो तुजे गूण जातले. तुजे गूण अभिवृद्धी कर, थंय तुजें भाग जातलें. सोबाय. तूं कितलें चड सोबायाचें पुस्तकां वाचून बसताय, तितलें चड तूं सोबीत ना म्हूण चिंताय. मोग. फकत तुजे दोळे पळोवन मोगार तूं पडलोय तरी तिचे लागीं लग्न जातच तिची सगळी कुडूच तुजीच जाता.